नमस्कार आणि येवकार. काही दीस जाले ZP इलेक्शनाच्या निमतान सगळी गोयची जनता म्हाका दिसता उत्सुकतायेन राविल्ली की ऑपोजिशन पार्टीज ज्यो आसा त्यो एकठांय येवन हें लढचें अशें एक लोकांचो सेंटिमेंट जालो. म्हाका दिसता अखेर आज जेन्ना नॉमिनेशन फायलिंगाचो लास्ट दीस जाला तेन्ना टुडे वी आर अनाउन्सिंग दॅट काँग्रेस आणि गोवा फॉरवर्ड जे 2022चे प्री पोल अलायन्स पार्टनर आशिल्ले दॅट वी आर गोईंग अहेड इन दीस ZP इलेक्शन्स बेसीस सर्टन सीट शेअरिंग फॉर्म्युला. काँग्रेस पार्टी तर्फे आय विल टेल यू ऑल की खंयचे सीट आमी लढटा. Then I would request Bab Vijay Sardesai to brief on his party seats where they are fighting. And there are certain seats where as a political strategy आम्ही काही individual who are strong आणि ज्यातून जिखपाची शक्यता आसा अशें आमी political strategy करून certain places we are backing some individual independent candidates. North Goan we have filed nominations at 19 places and South Goa Congress Party has filed nomination at 17 places. So all together we have fielded 36 candidates out of 50. There are about 9 constituencies, 5 in North Goa, 4 in South Goa, where Goa Forward are fighting those seats. So I will briefly go through the seats name. In North Goa, we have put candidates at Arambol, Morji, Shiole, Aldona, Sirsai, Anjuna, Kalangut, Sukur, Reshmagos, Penna de Franc, Santa Cruz, Taligaon, Chimbel, Korlim, St. Lawrence, Pare, Honda, Keri आणि नगरगाव. South Goan, out of the 25 seats, we have filled nominations at Usgaon, Ganje, Kurti, Bori, Nuve, Kolva, Velle, Banavle, Davarli, Girdoli, Kurtori, Naveli, Savarde, Shelde, Barshe, Khola, Sankwad आणि Kortali. These are the seats where Congress party will fight. 9 seats are of Goa Forward where they will fight. So altogether 36 plus 9, 45 candidates we have filled out of the 50. आता बाब अमित पाटकरान सांगला ते भशेन आम्ही 5 सीट कॉन्टेस्ट करतात. मोरजी, धारगळ, खोर्ली, कारापूर, सरवण आणि मये. आणि साऊथ गोवान शिरोडा, राय, रिवणा आणि पैंगणी. हे आमचे 9 सीट. आता बेसिकली गोंयचे जनतेक जाय की सगळे एक जावन झगडुचे म्हणून. सो एकवटान BJPक ओडवया अशें एक सेंटिमेंट आसा. आनी हो सेंटिमेंटाक मान दिवन आमी आमचे एलायन्स जे 2022चे पयलीं आशिल्ले ते आमी कंटिन्यू केला. हे एलायन्सान आनी दुसऱ्यांकूय भाग करचे आनी एलायन्स व्हडलें करचें इन बिगर ऑर ग्रँडर एलायन्स हें करपाचो इनिशियल विचार आशिल्लो. पूण हो विचार काही कारणां खातीर जी तुमकांय कारणां खबर आसा ते कारणां खातीर हो विचार म्हणल्यार हाजो रिजल्ट येवपाक जालो ना. म्हणल्यार एक ग्रँड अलायन्स जे करूंक सोदताले तें जालें ना. आतां तें जालें ना आनी आमचे बी दोनूय पक्षांचे तशें सारकें कन्सेन्सस सगळ्या कडेन जावंक पावूंक ना. हो एक कारणां खातीर जावंक पावूंक ना आसत की आमी जे लिडरा कडच्यान आमी काँग्रेस पार्टी कडेन कोऑर्डिनेट करताले तांणी आपले केडराक सेन्सिटायज करूंक टायम घेतलो ना वो तितलो लक्ष दिलें ना. आनी ताजे खातीर तांचे केडर थोडे कडेन आमचे बरोबर
कोऑर्डिनेट करूंक शकले ना. पुणून थंय लोकल डिस्टर्बन्स आसा ह्या कारणा खातीर सगळे घराकूच उजो लावप अशें जावंक जायना. म्हळ्यार हुंदराच्या रागान घराक उजो घालप म्हणटात पळय तें जावंक जायना. म्हणून आमी तातले भितर 2 जाग्यांनी आमी आनी ते एक फ्रेंडली फायट जाता. फ्रेंडली फायट म्हणल्यार तुमी म्हणटले हें कितें काय म्हणून, पूण गोंयांत खूब गोश्टी नव्यो जातात आनी तुमकांय बी आतां संवय घेवंक जाय ह्यो नव्यो गोश्टी जावपाक. पयर बिहाराच्या इलेक्शनानूय फ्रेंडली फायट म्हणटी ती वस्त जाल्ली आहा. म्हणल्यार यू हॅव टू अंडरस्टँड दॅट दीज आर 2 डिफरंट पार्टीज, 2 डिफरंट सेट ऑफ केडर, and everybody has their expectations and aspirations. Sometimes we at the local or central level are unable to come to terms with making the local unit accept, and as a result of which there is this thing in which we have to hold the local unit together as also fight without hurting each other. अशें कितें तरी एक नवेच प्रक्रिया जाता ती दोनूच कडेन जाल्ली आहा. वी आर कॉन्फिडंट दॅट द पीपल वील सी द नीड टू थ्रो द BJP आउट. आतां जालां कितें हांगा की BJPच्या ह्या दिसांनी जाता ते भशेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 25 जाणांक हुलपोवन मारप बिगिनींग ऑफ द क्रिसमस सिजन हें केन्नाच अनप्रेसिडेंटेड अशें केन्ना जावंक ना. हें एक इल्लिगल बारान जाल्लें आहा. हें इल्लिगल बार चलतालें मायकल लोबो म्हणटा करप्शना खातीर म्हणून. हें करप्शन करता कोण? MLA BJPचो, पंचायत BJPची, गव्हर्मेंट BJPचो, सेंट्रल गव्हर्मेंट BJPचो. सो सगळीं इंजिनां ती डबल इंजीन बी न्ही 4 इंजिनां जालीं सगळीं 4 इंजिनां एक पक्षाची. करप्शन कोण करता? 50 वर्सां पयलीं काँग्रेस काय नेरून केल्लें अशें सांगूंक जायना. काल हांव एक खंयचे हाजेर आशिल्लो कोण तें चॅनल एक मिडिया चॅनल तातूंत ती म्हणटा 50 साल क्या किया कळ्ळें तुका न्ही. सो असल्यो आतां खबरो जाल्या. सो हें सगळें जाता स्थानीक सरकाराची अकावंटेबिलिटी गेल्या. पयशे लांच घेवन असले क्लब चलयतात आनी मुखेलमंत्र्यान जर हें खरेंच हाजो खरो आढावो घेतलो जाल्यार मुखेलमंत्र्याक म्हजो क्लब स्कीम सोडून आनी पर्याय ना. कित्याक हे सगळे क्लबांनी BJPचे लिडर इनवॉल्ड आहात. हे सगळे क्लब जे इलिगली चलता हे तांचे पॉलिटिकल पॅटर्निंगा खातीर आनी हाफटाईट घेवन हे क्लब चलयतात. हे आज गोंयांत एक जाता म्हळ्यार गोंयकार असुरक्षीत आहा. गोंयचे तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो नोकऱ्यो विकतात. हाजेर FIR जाल्या. हातूंत मंत्री इनवॉल्ड आहा म्हणून मनीस सांगतात. गव्हर्मेंटूय एक्सेप्ट करता. परिस्थिती पळय तूं आतां म्हणल्यार गोंयचे फुडले पिळगेक फुडार ना, आसा तांकां सुरक्षा ना. आनी अशे हातूंत सगळ्यांक दिसता की गोंय जें आशिल्लें हो विकास म्हणून जो हांणी हाडला ते विकासान गोंयचो इबाड जाला. गोंय आशिल्लेंच तें गोंय करुया म्हणून. सो टू मेक गोवा अगेन वी हॅव रिन्यूड अवर अलायन्स which was there before the assembly elections. So we have been together even in the Lok Sabha elections and we are continuing with it. We would have been happy if people would have seen reason and seen to it that this alliance would have become a grand opposition alliance. But it is unfortunately not the case. We expected people to understand and respect the local sentiment. But somehow this sentiment has not been respected. And people have decided to say attack each other rather than attacking the BJP. And this I think will be identified, pointed out by the people of Goa. And गोंयची जनता सुसंस्कृत हुशार जनता जें कितें करूंक जाय तें करतली हें म्हाका खात्री आहा. आनी म्हाका दिसता की आमी एक पर्याय तांकां एक फुडें दिला. जिल्हा इलेक्शनां तुमी म्हणटले की हातूंत व्हडलें कितें जातलें, हातूंत क्लब कशे बंद जातले इल्लिगल, कित्याक ही कांय पावर जिल्ला कडेन ना. सो आमचो असो प्रस्ताव आहा की आमचें हेंच अलायन्स फुडें गेलें आनी आमी सरकार जर केलो जाल्यार आमी RDAचो डिपार्टमेंट जो आहा RDA डिपार्टमेंटान जें कितें येता RDA डिपार्टमेंटूच बरखास्त करून ह्यो पावर आमी जिल्ल्याक दितले. हांव BJPक आनी दोनूय पक्ष जे उबे रावतात तांकां चॅलेंज करता. तांचे कडेन प्रस्ताव कितें आहा, तांचे कडेन अशें
कितें जिल्हा इलेक्शनाक जे जिल्हाक एम्पावर करपाचें आनी 73rd कॉन्स्टिट्युशनल एमेंडमेंट एम्पावर करपाचो अशें कितें प्रस्ताव आहा? हांव तुका आय एम नॉट गोईंग इन टू द निटी ग्रिटी, आय एम जस्ट टेलिंग यू सिंपल कोंकणी भाशेन सादे मनशाक समजता तें. RDA डिपार्टमेंट जो आहा ताज्यो पावर काडून RDA डिपार्टमेंटूच बरखास्त करून आमी जिल्हाक दितले. BJP कितें दितली? BJP एक बिल्डींग बांदतली, जिल्हा कितें तें घर, आनी तातूंत 5% कमिशन घातलो मंत्री. हे तांचे विचार, हे आमचे विचार. सो आमी वी रियली वॉन्ट टू एम्पावर द थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी, which was initially done by ex-Prime Minister Rajiv Gandhi under the 73rd Constitutional Amendment, and we are committed to it. तुम्ही दोन्ही पार्टी वांगडा येता BJP भायर मारपाक, हय. पण दोग जाण 2 सिटी कंटेस्ट करतले जाल्यार तुम्ही अशें म्हटलें की फ्रेंडली पॉसिबल आहा BJP भायर मारपाक? पळय म्हणून रिजल्ट ज्या दिसा येतलो पळय त्या दिसा तुका हांव हें दिता, पार्टी दिता. ती पार्टी आतां कॉफी पिवया काय एक पेग मारया तो आमी डिसायड करुया. पूण हांव तुका गॅरंटी दिता की गोंयकार, आनी चड करून व्हडले गोंयचे गोंयकार, ते व्हडले गोंयचे मरे, ते सांत तिस्तेव आहा ते सामके क्रांतिकारी, तांकां वॉरियर म्हणटात, ओरिजिनल वॉरियर्स हू रेजिस्टेड द पोर्चुगीज ऑक्युपेशन. ते मनशा कडच्यान जर आमकां स्वाभिमान दिसना जाल्यार खंयच्यान दिसतलो? आनी थंय बी आय एम कॉन्फिडंट दॅट आयदर ऑफ अस वील विन, नॉट द BJP, अँड आफ्टर दॅट वी वील सेलिब्रेट. पूण तो खोल्ले ऑलरेडी जो BJPचो ZP जो कॅन्डिडेट आसा तो ऑलरेडी थंय ZP एक फावट जाला, तरी तुमी थंयसर हे करपा जर सोदता जाल्यार कशें कितें? ZP जाला म्हण ताजे बापायन विकतें घेतलो, ताजे बापायन ताका ZP केलो. आतां ताजो बापूय कोण? ताजो बापूय युनियन मिनिस्टर, खंयच्या पक्षान आहा? जगांतलो सगळ्यात व्हडलो पक्ष, तळागळांतल्यान लोक आशिल्लो पक्ष. तातूंत आनी कोण मेळना आपल्या चल्याक सोडून. 15 वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक मोहीम स्टार्ट केल्ली फॅमिली राज्याच्या अगेन्स्ट. हांव तेन्ना काँग्रेस पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसलो, आनी काँग्रेसींतल्यो 4 फॅमिली गोंयाक वाटे घालून खावंक सोदता हें गोंयचे जनतेचे तकलेन घालें आनी एक परिवर्तन यात्रा म्हणून सुरवात केली. तातूंत सगळे समाज, गोंयचो बारीक समाज, क्रिस्तांव समाज, मायनॉरिटी सगळे बरोबर ताका ताणें साथ दिलो, आनी तेन्ना BJP पावरान आयली. आतां 2027 15 वर्सां जातलीं हाका. सो एक तुमी तकलेंत धरा, 13 तारखेक जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक आर्गां दिवपाक सरकार वतलो ताजे हाजेर समाधीचेर, तेन्ना ताणें उत्तर दिवंक जाय की युनियन मिनिस्टर आपल्या चल्याक घालता, गोंयचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आपल्या चलयेक घालता, आमदार तांकां सपोर्ट करता तो आंतोन वाज ताच्या बायलेक घालता. सो लोक गेले खंय? सो तुमी जर वाटे घालून गोंय खावंक सोदना जाल्यार तुमी कितें करता? सो ताजे म्हणजे उत्तर तुका खोल्लेच्या हातून की हें खोल्लेच्यान दिश्टी पडूंक लागतलें की हें गोंय म्हणटा तें कोणाचे बापायचें बेस न्ही, हें गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें. आनी स्वाभिमानी गोंयकारांनी दाखोवपाची गरज आहा की गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें, आनी तें पसून एक सर्वसामान्य गोंयकाराचें, आनी तें दाखयतलें ही म्हाका खात्री आहा. दिसता म्हाका, सामकें दिसता. आय एग्री विथ यू फुल्ली. बट राजकारणान 2 चॉयसीस असतात केन्ना केन्ना, द बेस्ट ऑप्शन अँड द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन. वॉट इज द बेस्ट ऑप्शन? वी आर सिटींग हियर फॉर द बेस्ट ऑप्शन. In those 2 cases, the next best option had to be taken. कळ्ळें तुका न्ही? अदरवायज कितें जावपाचें? हे 2 कारणां खातीर, हे 2 मतदारसंघां म्हळ्यार जिल्हा परिशद सेगमेंटा खातीर आमी अलायन्साक उजो पेटोवन उडोवपाचें काबार. ओ दिल्ली वचपाचें फ्लायटीन, ताणें पाटकारान वचपाचें कोणाक घेवन फोटो मारपाचो आनी घालपाचो, आनी हांवें कोणाक ते घेवन वचपाचो ते दुर्गादास कामतीक, आनी गेले आमी वता म्हणजे खंय. अशें करून तें अशें जाता. अरे गोंयची जनता आमकां पळयता. काल आमचो हो तो कोण रे वासंती राजदीप, ताणें घाला तें पळय मरे. तो म्हणटा की तुमचे इगोज मदीं हाडूं नाका. आमी जे पळयलां पळय ह्या दिसांनी ते इगोच पळयले आमी चड. हे इगो म्हणटा तें कितें? आतां हांव पाटकारा परस सिनियर वर्सांनी, पूण तो
सिनियर अलायन्सान हांव तुमकां इतले दीस सांगीत आहा की अलायन्स डिक्लेअर करूंक जाय काँग्रेस पार्टीन कित्याक काँग्रेस हो सिनियर पार्टनर. म्हजी इनिशियल तजवीज अशी आशिल्ली की 10 सीट आमी मागचे तांचे कडेन. आमी तेन्ना 9 सीट घेतल्या. 10 सीट रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन घेवचे आनी 30 सीट तांणी कॉन्टेस्ट करचे आनी तातूंत 50% स्ट्रायक रेट घेवन आमी दोनूय गोंयचे जिल्ला आमच्या हातान घेवचे. तातूंत देवान जें कितें केलां वो कोणें कितें केलां आनी जें करप्शनान केलां आनी देवान एक्सपोज केलां त्यो अश्यो खूब वस्तू आसा. तातूंत गोंयचे जनतेक दिसता की गोंय हें परतें गोंय करुया, मेक गोवा गोवा अगेन. तें करपा खातीर आमकां आदार मेळपाचो आनी हें जावपाचें. पूण जालें कितें हातूंत की वो हाका घेता म्हूण तो ताका बोवाळ मारता. सगळे प्रेसार वता. प्रेसाक कसो टॉपीक मेळटा. आज मेरेन हांवें ही व्हडली रिजनल पार्टी म्हणटा आनी सुभाष शिरोडकराचेर एटॅक केल्लो पळोवंक ना की तुवें तुजे चलयेक कशी हाडली काय म्हणून. श्रीपाद नायकाचेर आपल्या चल्याक कसो हाडलो म्हणून ताचेर एटॅक केल्लो हांवें आयकूंकूच ना. आयकलां तुवें काय दिल्ली वचून विसरले. हो प्रश्न आहा. हो प्रश्न म्हाका पडटा आनी म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेकूय पडटा आसतलो. तुमकां पडना हो प्रश्न? सांगा म्हाका तुमी. काळजान हात घालून सांगा. अरे दिसना हें तर हांवें म्हजे बायलेक हाडिल्ली आनी कावन्सिलराक म्हणून उबी केल्ली फाल्यां तुमी सोडपाचें म्हाका? चिंता मरे तुमी. इझीदोराक पार्टीन भितर घेतलो, कॅन्डिडेट करूं ना. केदो व्हडलो बोवाळ जालो. केदो आनी तो ताचे चलयेक घालता. सगळी येदी व्हडली जनता आसून 84 आमदार आसून एक कोण एकूय मनशाक तांचे पक्षान सगळ्यान व्हडलो रिजनल पार्टी कांय दिसना. हाजेर कांयच सोबाकडें दिसना हातूंत. हांव सारको म्हाका शॉक लागता कितें काय म्हण. सो खंय गेले आमचे कोसियन्स चिंतूंक जाय आमी. हांवें पळयल्या कॉमेंट की हें फ्रेंडली फायट म्हणल्यार बीजेपीक हाडपाचें म्हणलें. बीजेपीक हाडपाक फ्रेंडली फायट जाल्यार आमी कितें तें हांव थंय दिसांनी झक मारता तें कितें तियात्र करता. हांवें तियात्रान काम बी करूंक ना. हांव गोविंद गावडे न्ही नाटकान काम करपी. आमी सादे मनीस. पूण वचून थंय रस्त्यार हांगा थंय भोंवता तें कितें करपाक? पिशें लागला काय सुड्यान चाबला म्हाका. कितें रे? अरे सगळे ट्राय करता. तुमी ट्राय करा आनी जाता जाल्यार एक जाया. हें गोंयची जनता सांगता. हें कॅप्टन बिरियातो फर्नांडीसाक निवडून दिलें तेन्ना गोंयच्या जनतेन एक क्लियर मेसेज धाडली सगळ्यांक. काँग्रेस पार्टीन पसून आनी एफर्ट घालूं येता आशिल्लो पूण लोकांनी आपल्या आंगार कॅम्पेन घेवन ताका निवडून हाडलो आनी आमी तांचे बरोबर आशिल्ले. पूण थंय ते 2024च्या इलेक्शनाची एक मेसेज आहा की जाता तितले तुमी कॉम्प्रमायज करा आनी जाता तितले कॉम्प्रमायज करपाक प्रयत्न आमी ह्या आतांचे अलायन्सान जे आमी डिक्लेअर केला तातूंत केल्लो आहा. What happened between you and Arch Party? Can you just elaborate? Why the alliance has been broken? सी आतां तुमी प्रश्न विचारलो की 2 जाग्याचेर बाबा तुमी हें फ्रेंडली फायट कित्याक केलें. आतां एज विजय बाब सेड की कितें आसता दोनी पार्टीचो केडर आसा आनी एज ही रायटली सेड की तें लेट जालें आमी ते आमच्या केडराक थंय इनफ टायम मेळना थंय तांकां समजोवपाक. सो देन वी हॅड टू टेक अ कॉल की बाबा चल एलायन्स म्हळ्यार जर तर आमी एकठांय लार्जर इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी 2 सिटाक लागून जर तर ते करचें पडटा जाल्यार ताणें सांगलें तशें नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शनाक या. आतां अशें आनी समज जर दुसऱ्या पार्टीन समज जर हो स्टेप घेतिल्लो जो आमी घेतला म्हाका दिसता तेय आसपाचें आज ऑन बोर्ड. जर तर आमी गोंयचें जर तर पिक्चर मुखार दवरता जाल्यार आय थिंक समवेअर ऑर दी अदर समबडी हॅज टू टेक अ स्टेप बॅक न्ही. प्रत्येक मनीस जर तर आपलोच स्वार्थ आनी आपलो ताणें म्हणलें तशें की इगो जर मनीस घेवन बसलो जाल्यार देन आय थिंक वी आर बिट्रेईंग द पीपल ऑफ गोवा. आनी जर आज तिगूय जाण जर बरोबर आसपाचें जाल्यार म्हाका दिसता स्ट्रायक रेट आनी इल्ली बरी आसपाची. 1 सिटाचो प्रश्न आशिल्लो तो. So you mean to say RJ kept the ego? ना तशें हांव म्हणना पूण म्हाका दिसता आज तुवें विचारलें की बाबा तेंचें कितें जालें 1 सिटाक लागून केलें न्ही. 1 सीट जशें आमी आज डिले जालो आमच्या केडराक थंय समजावचें पडलें. आमचो इंचार्ज आयलो देवर तांचोय केडर आशिल्लो. सो बट समवेअर वी केम टू वन सर्टन फॉर्मुला की बाबा चल लार्जर इन पिक्चर ऑफ गोवा तोडया नाका 2 सिटाक लागून. दीस वॉज द आयडिया. अमित बाब तुम्ही लास्ट टाइम सुद्धा त्यांना रावले खूप रावले
पूण आतां हें इलेक्शन जावन फुडलीं इलेक्शनां असेंब्ली इलेक्शनाक परत रावपाचें आसा काय दार बंद केली? ना म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेन पयलें मरे कितें जालें तें. समज जर तर सगळे एकठांय येवपाचो एक प्रयत्न जाल्लो जाल्यार एक सिटाक लागून जायना आशिल्लें, जाता आशिल्लें न्ही. द फॉर्म्युला वॉट वी डीड फॉर 2 seats दॅट कुड हॅव बीन द फॉर्म्युला फॉर 1 seat वीच वी हॅड ऑलरेडी टोल्ड, वी हॅड ऑफर्ड ऑल्सो. पूण जर करपाचीच जर इच्छा ना ताका तूं कितें करतलो? पळय हांव नको तें दिल्ली विजीट कितलेदां जालां, वो ते दिल्ली विजिटान कोणाक मेळून कितें जालां, पूण कितें जालां तें गोंयच्या जनतेन पळयलां. आमी आरची बरोबर एकवट करपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो हांवें. तें म्हजें व्हडलें आमी कशें न्ही आनी म्हजें सोयरेय न्ही, पूण इतलें आसून पसून आमी हें कॉमन इंटेंशन गोंयचे जनतेचें मान दिवन की आमी एक जाले जाल्यार कितें तरी गोंया खातीर बरें जातलें आनी नव्या वर्साक एक बरी न्यूज दिवया, हे इंटेंशनान हांवें तांकां काँग्रेस पार्टीच्या आमदार एल्टन आनी बाब युरी तांचे म्हऱ्यान व्हेले. आमी एक शॉर्ट मिटींग आमची जाली. ताजे मागीर ते आनी काँग्रेस पार्टीचे आमदार कितें ते उलोवंक लागले. तातूंत हांव नाशिल्लो खंयच. मागीर नेक्स्ट आमी पळयलें म्हणटा तें हो एक फोटो शेनवारचो काय आयतारचो खंय वता दिल्ली कितें डिस्कस करपाक तांच्या आमदारान म्हणलें की SIR. आतां खंयचो दिल्लीचें ऑफीस त्या पोल्युशनान आयतारा उगडें रावता गोंयचे SIRचे प्रक्रिया डिस्कस करपाक, हें म्हाका खबर ना, और इट इज बियॉन्ड माय इमॅजिनेशन. आसूंक शकता खंयचें तरी ऑफीस उगडें आशिल्लें, आसूंक शकता. पूण रिजल्ट कितें जालो? रिजल्ट येवन आमचेरूच चडपाक लागले. ते चडपाचें सोड, अरे उलया तरी मरे. 3 जाण आमी बसूंक ना उलोवंक. हांव, अमित पाटकार आनी मनोज परब केन्नाच एक टेबलार बसूंक ना आमी आज मेरेन. ही लज आमकां सांगपाक गोंयचे जनते फुडें. कसलें एलायन्स उलयता आमी बिहायंड द पोजिशन एलायन्स कसलें? Not even set for a cup of tea. Forget any other thing. नाच बसूंकूच ना आमी जाल्यार आमी आनी कितें उरलां. सो कितें जालें? कितें तरी दिल्ली वचून जालें. पळयो ना, हो म्हजो हें रे निश्कर्श काडटा हांव. आय एम कन्क्लुडींग. वाय? बिकॉज ऑफ द सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स. एंड आय एम व्हेरी क्लियर. आय एम नॉट अ लायर. आय एम टेलिंग यू, आय टूक द इनिशिएटिव्ह टू टेक देम टू द Congress MLAs. They met in Elton's hotel, and after which I have never met them. But then I have read in the papers and I have seen in your media channels that Delhi and then coming back आणि मागीर एकमेकाचेर फोड तकली. सो कितें तरी दिल्ली जादू जालो which has made a difference. गोंयचे जनतेन दिल्लीच्यान गोंय चलोवंक जाय काय गोंयच्या डिसिजन घेवपाक. तूं म्हणटलो ही दिल्लीची पार्टी, हांव गोंयची पार्टी. हें कशें उलयता काय म्हणून. दिल्लीचे पार्टीचो लिडर पसून गोंयांत आयलो. हांव ताका मेळपाक दिल्ली गेलो ना, मुंबय गेलो ना, बेळगांव पसून गेलो ना. ती तांची आसा ती प्रभारी ती थंयची खंयची रे ती कर्नाटकांतली. आमी कर्नाटका गेलो ना. आमी हांगा गोंयांतूच आनी सारके व्हडले सिटीनूच बसल्या. गांवांनी पसून लिपून वचूंक ना. सो करूं येता आहलें मरे. सो गोंयची ही डिसिजनां, हें लोकल बॉडी इलेक्शन. हें लोकल बॉडी इलेक्शन इज अबावट स्थानीक संस्था हांगा करप. तें दिल्लीच्यान कशें जाता म्हाका कांय कळना. आनी दिल्ली जादू कितें आहा तो? दिल्ली जादू हो पळय हो आहा मरे कितें सगळो येता तो. हें लासून हुलपून मेल्या कोण कितें करता सगळें दिल्लीच्यान जाता. हें गोंयचें न्ही. हें गोंयचे क्लब अशें जायना उजो पेट्टा तशें. आनी गोंयच्या क्लबान जे बॉम्बे बंद केल्लीं डान्स बारां ती गोंयांत खंयच्या कायद्यान स्टार्ट जाल्या ती म्हाका कळना अजून. तुमी हें कशें विचारना हांकां गव्हर्मेंटाक? अरे खंयच्या कायद्यांनी डान्स बारां ती बिकिनी घालून नाचता ती आमची संस्कृतीचे उलोवपी लोक हे. खंयच्या कायद्यांनी बारां चलयता म्हाका कळना. हें खंयच्या कायद्यान यू कॅन वेअर बिकिनी? हाऊ यू कॅन रन अ कॅबेरे इन गोवा अंडर बीच लॉ? I am a 3-time MLA. I don't know the law.
And if it is banned in Bombay, how it is allowed in Goa? Forget that. Now we have seen a person, मिनटान हाडला तो कोण CMOचो ऑफिसर ठक्कार काय कोण तरी ताणें ताका बॉम्बेच्या पुलिसांनी धरलो, गोंयच्या पुलिसांनी उबो रावन ताचे कडच्यान 2.5 लाखांचे कंप्युटर घेतले. कितें आतां हें पळय मरे आमी खंय आमी अकलेक पावले. कोणूय येता दिल्लीवालो आनी कोण म्हणटा आपूण हाय कमांड आनी हांगा हे तांकां रेड कार्पेट घालता. फ्रॉडा असली खूब आहा म्हजे कडेन आहा लिस्ट फ्रॉडांची. आनी कन्वेन्शन सेंटर म्हणून आहा पळय तो सुरतचे जेलान आहा. ताकाय लेटर दिल्लें अशें हातान घेवन सामको फोटो मारिल्लो तुमी हाडिल्ले सगळ्याक. तो जेलान आहा भितर. आनी एकलो हांगा तें हॉटेल आहा मांद्रे त्या हॉटेलाचो एकलो आहा तोय भितर आहा. ताणें अशेंच दिल्लें सारके फोटो मास्क बी घालून कोविडान डोनेशन दिता तुका हांव जाल्यार. आता सगळे क्लब बंद जावंक जाय असले कितें डान्स बार बी ना कितें सगळे बंद जावंक म्हणटात बंद जावंक जाय. कितें म्हणटा ऑपरेट जाता असले क्लब ते सगळे बंद जावंक आतां पळय तूं खबर आहा क्लब हे जे डान्स बार म्हण बायलां बिकिनी घालून नाचतालीं मुंबय ती बंद जाली. तूं गेला डान्स बारान तेन्ना ना लिगल आशिल्ली ती इलिगल जातकच ती बंद जाली. आतां ताणें खंय तरी वचचें पडलें. ती दुबय गेली. दुबय वचून ताणें अशें बेल्ट दवरले कितें नाल्यार अशें राखी कश्यो अशें कितें तें दिवपाक लागले आनी ते मागीर थंय पयशांनी ते कन्वर्ट करप अशें ताणें सिस्टम केलो. गोंयांत तो कितें सिस्टम तो हांवें पळोवना कित्याक म्हाका खबर ना हें लिगल कशें तें. लिगल आशिल्लें जाल्यार हांवूय वचपाचो पळोवपाक पूण तें लिगल ना अशें दिसता म्हणून हांव वचूंक ना. एक्झॅक्टली कितें आहा तें म्हाका खबर ना. तूं म्हाका सांग खंयच्या कायद्यान तें बसता तें. क्लब म्हणटा कितें म्युजीक जें आयकूंक येता तें एक. हांगा जे परफॉर्मन्स करता ते परफॉर्मन्स एक सांग म्हाका काझाकिस्तानाचे ते डान्सर ते सालवार जाले म्हणून तुमी विचारला ताका वर्क परमीट आहा काय टुरिस्ट विजाचेर आयला ते. हे प्रश्न कोणें करप रे. फाल्यां हांव चॅनल घालचो पडलो आनी नाजाल्यार हांवूच रिपोर्टर जावचो पडलो. पयलो क्वेश्चन ताका की तुका वर्क परमीट खंय आहा. ताका वर्क परमीट आहा तें आयला टुरिस्ट विजाचेर आनी हांगा नाचता पयशे घेता आनी वता करा. हें असली इकॉनॉमी करपाक आयल्या हें टुरिजम आमचें कसलें हें तें स्पिरिच्युअल सर्कीट हें. अरे हांकां हांवें आज चॅलेंज केल्लें आहा. हांचे व्हडले लिडराचो बापोल भाव हे डान्स बार चलयता. सगळ्यान व्हडलें आरपोरा आडफळ्या बागान ना म्हणून सांगचें फोटो दाखयता हांव तुका आतांच. ना म्हणून म्हाका रिप्लाय हाड खंयच्या मंत्र्याचे मुखेलमंत्र्याचे PCC तांचो तो कोण तो प्रेसिडेंट आहा तो अध्यक्ष हाड मागीर दाखयता तुका फोटो. सांगचें ना म्हणून फ्रेश फोटो आहा सारके सारके नवे आहा. फुडें सांगता तुका हांव हे इशून लुत्रा म्हणटा तांकां वॉन्टेड केल्या. तातूंत आनी एक पार्टनर आहा ताचें नांवूच येवंक ना. FIRानूय नांव येवंक ना. ताजेर कोण उलयत ना म्हणून सांग म्हणून हांव दाखयता मागीर कशें आहा तें. आनी तो क्लोज आहा. सरकार म्हणटा ऑफिसर हाजेर हांव आय एम नॉट पॉयंटींग आवट. म्हाका तें मुखेलमंत्र्याचेर तशें उगीच फार मारपाचो ना कित्याक आय डोंट हॅव प्रूफ ऑन दॅट पॉयंट. बट कोणाक तरी इंट्रस्ट आहा ताका शिल्ड करपाक हो म्हजो चार्ज. सरकारान ना म्हणजे आज सकाळीं मुद्दाम हांवें म्हणिल्लें तें मोठ्यान रिप्लाय येता काय म्हणून. आतां मेरेन कांय येवंक ना. फाल्यां दिवया. 20 तारीख मेरेन आमी एक्टीव आहा. इलेक्शन झगडुया डान्स बारांचेर. चल जिल्लाचें सांग BJPक चॅलेंज आहा जाल्यार डान्स बारांचेर जिल्ला इलेक्शन झगडुया. आसा कापाजदाद चोरयांचेर डकॉयटी जाता ताचेर इलेक्शन झगडुया हे इशूचेर. आसा नोकऱ्यो विकल्या ताचेर जिल्ला इलेक्शन झगडुया. तरणाट्याचो फुडार आसा कापाजदाद. सांगूंक पावता पर्याय ना कित्याक ते फुटले हे दिल्ली गेले ते दिल्लीचे फोटो काडला हो पर्याय. म्हळ्यार तुमी हुशार जनतेची फकाणां करतात की तुमकां पर्याय ना म्हणून तुमचें नाक दामला तोंड उगडें जातलेंच म्हणून. ही दादागिरी जाली मरी. ही लोकशाही. आनी सेकंड हांव गोंयचे जनतेक याद करून दिवंक सोदतां हांगा EVM ना. सो एवरी वोट मोदी हें जावचें ना. हांगा चिक्को आदलो भशेन सो ते चिक्क्याचेर कॅट करूंक मेळना. सो मारलो तो पावताच आनी तो मेजताच. सो जनतेक चान्स आहा दाखोवपाक की गोंयांत लोकशाय जिती आसा आनी नव्या वर्साक आमकां नवें कितें तरी जाय
बाय वीच गोंय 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 उरचें ताजे खातीर मत मारचें कितले मतदारसंघात जे तुम्ही दोन्ही कॅन्डिडेट आसा दोनूच कडेन सर तुम्ही आरजीच्या अगेन्स्ट उलयतात पूण एक टायम असो आशिल्लो तुमीच आरजीक बी टीम म्हणटाले आनी तुमीच तांकां अलायन्सा खातीर घेवन येयले सो कितें चिंतून तुमी तांकां घेवन येयले पळय एक्झॅक्ट राजदीप नायकान काल उलयलां पळय तेच चिंतून हांव घेवन आयलो कसलोच कनेक्शन नासतना कसलीच सोयरीगत जायनासतना रस्त्यार टॅक्सीवाल्यांचो मोपायचो इश्यू घेतना हांव मनोज पळोवपाक मेळ्ळो ताजे वयल्यान थंयच्यानूच एक हें जालें की तुमी कित्याक एक जायनात सगळे एक जावन कित्याक जायना हांवें तें ब्रॉडन केलें की आमीच कित्याक काँग्रेस कित्याक न्ही कित्याक हांव काँग्रेसी कडेन हांव म्हणीत आहा खुबदां की हांव काँग्रेसी कडेन टायड अप आहा टील 27 दॅट इज अवर प्री पोल अलायन्स सो तांकां कित्याक सांगचें न्ही आतां तातूंत म्हजी चूक जावंक जाले आसत की आय शूड हॅव स्पोकन टू द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी आय स्पोक टू MLAs थिंकींग MLAs आर कलिग्स एंड दे वील कन्विन्स अशें म्हाका दिसलें आतां ताजे खातीर मे बी डिले जाली पूण एक इश्यू जालो की काँग्रेस पार्टीचे केडरांक सेन्सिटायज करपा खातीर ऑन द नीड ऑफ एन अलायन्स हें करपाक मातशें आमी कमी पडले आसत तातूंत आनी एक कारण आसूंक शकता म्हाका तितलें मातशें ते एक्सेप्ट करतात म्हजेरूय खूब लोकांचे भितरल्यान जळटा हांव जाणा जळटा आनी साहजीक आहा असो बोवाटो चड उलयतकच जातात तें पूण त्या आसतना पसून काँग्रेस म्हाका मातशी टॉलरेट करता कित्याक हांव तांचे बरोबर सारको रावलो आनी 24 हांव तांच्या इलेक्शनाक हांवें तांकां आदार करपाचो जो कितें जाता तो केल्लो आहा सो तांचे ते खासदाराकूय खबर आहा कॅप्टन मिरियातो आतां हांगा हांचे पक्षाचें कितें जाता हे उबे राविल्ले तांकां उडोवपाक अशें लोकसभेच्या इलेक्शनाक गोंयचे जनतेन दाखोवन दिलें की वोट स्प्लिटरांक आमी मत मारचें ना म्हणून आनी थंय आमकां तोय रिजल्ट आमी पळयलो आतां तूं म्हणटलो कितें तूं व्हडलें उलयता तूं कित्याक उबो रावना हांव उबो रावना कित्याक म्हाका वोट फोडूंक नाका सिंपल कॅल्क्युलेशन तूं म्हणटलो तूं 3 सिटांचेर उलोवन छापता सांगता 3 सिटांचेर उलोवन छापता सांगता कित्याक म्हणजे इंटेन्शन वोट स्प्लीट करपाचें ना सी इट इज नॉट दॅट आय डोंट हॅव ट्रॅक्शन आय हॅव ट्रॅक्शन इवन इन डिस्टंट एरिया ज्यो आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी घेतल्या पळय त्यो तुका दिसतल्यो की अश्यो खंयच्या खंयच्यो त्यो साश्टींतले म्हणजे शेजाऱ्यांत एकूच जाती मये म्हणटा म्हणजे शेजाऱ्याक आयना तें कारापूर सांगोन म्हणटा तें पैंगीण म्हणटा आनी खंय खोल्ले बोलतेच कडेन इट्स नथींग टू डू वीथ जॉग्रफी इट इज अबाउट ट्रॅक्शन आनी वी हॅव द ट्रॅक्शन बट वी टू टेस्ट अवर इगोज or our capacities we don't want to spoil the entire picture is people want unity. The idea of Goa is the idea of unity of all religions, harmony, progress, tolerance. फक्त दुसऱ्याक घांटी म्हणलो पूण तूं बरो जायना तुजे कडेन पॉलिसी आसपाक जाय मायग्रेशन जेन्ना जाता सोशियोलॉजिकली मायग्रेशन इज अ सायन ऑफ प्रोग्रेस पळय हांव कितें उलयता तें आमचे गोंयकार लंडनाक वतात कित्याक वतात कित्याक गोंयांत सरकारान एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ओ प्रोग्रेस ओ विकास जावपाक कांय दवरूंक ना चॅनल्स पुर्तुगेज सरकारान आमकां तें कितें तें पोर्चुगीज पासपोर्टाचें प्रोविजन दिलें आनी दॅट बिकेम द एंट्री टू EU ते करून गोंयकार खूब जाण ते घेवन थंय गेले भुरग्याच्या फुडारा खातीर सो तेय इमिग्रंट जाले तशें हांगा इमिग्रेशन जाल्लें हांगा सो आमी फक्त कोणाक गाळी मारून सोल्युशन घेतलें अशें न्ही आमी चिंतचें पडटलें पॉलिसीज घेवन आनी आज तुका दिसलां आसतलें की फक्त ओरिजीन उलोवन जायना इट हॅज टू बी कॉम्पॅटेबल विथ द कॉन्स्टिट्युशनल रिक्वायरमेंट्स आमचे फायनली देश चलता कॉन्स्टिट्युशन वी कॅनॉट थिंक अल्ट्रा वायरस टू द कॉन्स्टिट्युशन एस्पेशली दोज हू मेक लॉज सो वॉट एवर इज कॉन्स्टिट्युशनली कॉम्पॅटेबल ओनली दॅट कॅन बिकम अ सोल्युशन आतां हातून प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हळ्यार स्थानीक मनशाक प्राधान्य दिवप हें आमचें आहा आनी आमी ताचे खातीर पॉलिसीज घालतात आमी 80% प्रायवेट सेक्टरान एम्प्लॉयमेंटाक कंपल्शन करचें हें हांव मूव करीत आहा आनी सदांच सांगता की BJPचे दुसरें सरकार उत्तराखंडांत आनी खंय ते करतात तुमी कित्याक करता काय म्हणून
तेन्ना बाबूश मोन्सेरात उबो रावन कितें सांगता की हें कॉन्स्टिट्युशनाक बसना म्हणून. सेशन सोंपतकच मुखेलमंत्री म्हणटा हाजेर विचार करूं येता, परतें घालता हांव बील तें. पोगोचें अशें जावंक ना, लॅप्स जावंक हांवें दिवंक ना आमचें कसलेंच. between keeping the bill alive. There are many issues to it. But I am not wanting to do a tutu meme on core issues. I am trying to say that unity is the need of the hour. For unity we had come together. Then they went in between to Delhi and the unity got over. This is the sequence of events. Yes or no? Or have you तुम्ही सगळे जर्नलिस्ट तुम्ही पळयला. तुम्ही म्हाका सांगा की हांव उलयता तें फट म्हणून ओ चूक म्हणून. आनी गोंयचे जनतेन मागीर डिसायड करूं कोण बीजेपी कडेन चड कितलो लागीं आहा तो. कित्याक पोस्ट घाले न्ही फेसबुकाचेर म्हणून तें सत्य जायना. हिटलर घालतालो हेल हिटलर, हें आमी आर्यन म्हणून सगळें जालें, तशें जायना तें. हांगा डिस्कस करपाक जाय. डिस्कस करपाक बसपाक तयार ना जाल्यार मागीर कशें जातलें. कसली लोकशाही आमी आयकूंक जाय. आतां हांव व्हडली फिलॉसॉफी उलयतां, तुमी म्हाका सांगा, हांव आयकून घेवंकूच जाय. तुमचें आयकूनच घेवपाक तयार ना जाल्यार कशें जातलें. फुडें वतले कशें आमी. आनी गोंयचो फुडार कितें. आमी आमचे दोग तीग जाणांचेर बोडक्यो फोडपाच्यो आनी तरूण पिळगेचो फुडार न्हिदोवपाचो. इज दीस वॉट वी आर फायटींग फॉर. इज दीस द पॉलिटिक्स ऑफ गोवा. थिंक ऑफ इट मरे. तुमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कॉमन मिनिमम प्रोग्रामा खातीर कॉमन मिनिमम सिटींग जाय न्ही रे. प्रोग्राम कसो आमचो आहा. मुद्दे कितें. आमचो मुद्दो होच सांगता न्ही तुका. जिल्ला इलेक्शन इज द थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी. इट इज अबाउट empowering the institution under the 73rd constitutional amendment. There are lots of provisions to empower it, not implemented. MLAs don't want to give powers to Zilla. They want to Zilla elections to be fought very keenly. Constituency width and breadth is almost the same as an assembly constituency. Almost, maybe a little less. पण इतलें आसून तांकां पावर दिवप ना. आमी क्लियर कट सांगता एज अ अलायन्स की वी वील आमचो सरकार येवपाक जाय ताजे खातीर. जिल्ला येवन जावचें ना. सरकार आयलो आमी RDA बरखास्त करतात आनी राजीव गांधीन केल्ले 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटान जे जिल्लाक पावर दिवंक जाय ते RDAचे पावर आमी तांकां दितात. हांव तुका प्लॅनिंग म्हणना, फायनान्स म्हणना, पूण तशें पळोवंक गेलें जाल्यार जिल्लाक खूब पावर आहा. पूण तें सगळें केलें जाल्यार हांकां कांय उरचें ना. तें परवरी हें जातलें, दुकान बंद जातलें. सो तें दवरून फुडें को एक्झिस्ट करप. As you were speaking here, the tourism department and other authorities concerned, they are carrying out a demolition of Romeo Lane Club in Bagator. Yes. Do you think that it is too late? No, it is to divert the topic by bringing bulldozer Raj. This UP Chief Minister's bulldozer Raj is a way of issues and creating sensations. Tell me one thing, Romeo Lane, I've got no relations with Romeo Lane. I've got a case in which I have given yesterday, a restaurant in Ozrant, Bagator, where a demolition is pending since June of 2025. I had raised the matter in the house. Assurance was given. It's running full swing. It is the next disaster waiting to happen. Will they demolish that? Or is this another way of increasing dhando at the year end? आता सगळं कितें आतां तुवें म्हाका घाला पळय, तूं हुशारगिरी करतालो ती सगळें 12 बंद उडोवप. हांव 12 बंद उडोवपाक आय डोंट वॉन्ट टू किल द एंटरटेनमेंट इकॉनॉमी ऑफ डान्स बाराक हांव खंयच्या कायद्यान ती बसता ती पळय म्हाका सांग तूं बाबा. नाका कायद्यान बसना आनी हफ्तो घेवन ती चलता जाल्यार ती बंद पडूंक जाय. खंयच्या कायद्यान बसता ती म्हाका वचून खबर ना. तूं म्हाका फायनल कर सांग. हांवूय उलोवपाचें बंद बसता जाल्यार ती. कित्याक मुंबय जर ती अलावड ना जाल्यार गोंयांत खंयच्या कायद्यान अलावड आहा ती. So my last question, who is responsible for this 25 deaths according to you, both of you? The government of Goa and the 4-engine Sarkar. The MLA is of the BJP, the Panchayat is of the BJP, the government is of the BJP and the central government is of the BJP. How it was allowed on a salt pan? It is a salt pan. It is a protected area. No development can be allowed on a salt pan. How was it allowed? Was it being done in a hidden way? No, it was done in full. It has been awarded by Times of India.
फॉर कसलें तरी बेस्ट कितें इमॅजिनेटीव हें म्हणून मरे कितें आयलो आं कितें रे बाबा हें कोणाक दितात आनी कितें दितात हें तरी मातशें चिंतूंक जाय मोस्ट प्रेस्टिजियस अवॉर्ड आय डोंट वॉन्ट टू नेम इन्स्टिट्यूशन बट अनफॉर्च्युनेटली दिस इज अ फॅक्ट पळय तांकां कसलें अवॉर्ड दिलां तें खंय रे तें एक मिनीट हें पळय आयलंड रेस्टोबार हाँ सॉल्ट पेनाचेर इल्लीगल बांदप आनी नांव घाल द आयलंड रेस्टोबार एम्स टू redefine the way people party. So this is the redefinition of the party that you get burned to death. हाँ आनी हाजे खातीर मागीर कितें ताजे सिस्टर कन्सर्न आहा तें मोडप. आतां आनी एक सांगता तुका ताजे फुडें लिलोला म्हणून आहा मांद्र्या ओन्ड बाय द सेम पीपल मोडटलो मुखेलमंत्री खूब आहा तेंचें सादें ना ते आतां घालूंक सोदता हैदराबाद रांची आनी आग्रा व्हडली सिंडिकेट आतां तुमच्या मनशाची नांवां घालूंक ना त्या मदीं खरें व्हडलें आहा हे धांवले ते बुराटे नाजाल्यार काय म्हूण सांगचें डेमोलिशन ऑर्डर येयला एमएलएची तेजेर पासून कितें जातली म्हणटा कारवाय ह्या बुलडोजर एक मरे सांगता तुका एमएलए गोंयकार आनी आमचो कलीग तो सो ताका कितें टार्गेट करुया आमी हे आतां मनोज बरोबाचे भाशेन तांकांच टार्गेट करुया हे भायल्यांक आज आयचे दिसा एमएलए फाल्यां मागीर म्हणटलो कितें की विजयान हें सगळें जिल्ला कडून आपल्या हॉटेलाचेर हाडलें ताजो कायदो लेट लॉ फॉलो इट्स कोर्स लोकल काय भायलो तो भायलो मेन पार्टी कोण आहा तो भायलो लोकलांक हांवूय म्हाजो फावरात मरे पळय लोकल येदो असो फुडतात म्हणून बांदता हें सेर्नाबाती रेस्टॉरंट आहलें बरें नुस्तें बरें मेळटालें ते फुडताचेर अशें हें घालून डेमोलिशन केलें कितें शॅक आहलें शॅक हें कितें सॉल्ट पॅनल आयलंड रेस्टोबार आनी ताका एवॉर्ड दिला टायम्स कितें तें हो कोण तो भायलो तुमी म्हणटा तो असेंब्लीन नांव येयल्लो तो ना हो असेंब्लीन ना पूण आरओसी म्हणून आसता रजिस्टर ऑफ कंपनीन सारको रिफ्लेक्ट जाता आमी Your response to his question. demolition Which question? 25 is the See. responsibility. आतां पयर हांवें सांगिल्लें की हें जें आतां रोमियो लेन आहा पळय रोमियो लेनाची जेन्ना इन्सिडंट जालो 11:15 हो इन्सिडंट आनी ताजे सिस्टर कन्सर्न 2 युनिट वीच इज हार्डली अबाउट 800 meters अवे that full music was blowing till 3 AM in the morning. So what police was doing? दुसरें म्हाका सांग आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागना हें वायलेशन ना अंडर कोड ऑफ कंडक्ट दॅट इज फॉलिंग अंडर पंचायत न्हू हाजेर मुख्यमंत्री उलयत ना आतां हो इशू ग्लोबल जाला बीबीसीच्या फ्रंट पेजीचेर हो हायलायट जाता ऑल द नॅशनल मिडिया इज डिबेटींग एट प्रायम टायम म्हणून ते फोकस डायवर्ट करपाक आनी कितें तरी बेश्टें टेम्पररी मोडला आतां द होल कंट्रीज सिटीजन्स आर फेसिंग प्रॉब्लम बिकॉज ऑफ इंडिगो आज एवरी डे अबाउट 1000 to 500 फ्लायट्स आर गेटिंग कॅन्सल्ड आनी आज लोकसभेक डिस्कशन कसलें वंदे मातरम ताचेर इंडिगोचेर कोण उलयना पूण लुत्रा भाव इंडिगोच धरून देशांतल्यान भायर गेले हें कशें शक्य आसा सो आय थिंक एज ही सेड की दीस इज अ बीग सिंडिकेट बेश्टे ते एटेन्शन डायवर्ट करपाक ते आज थंय ते बीन 150 मिटर हांव पळयतालें ते कितें 150 मिटरूच कितें मोडला खंय एक ना आनी 3 आसा ताची ती सगळी मोडची मरे त्या वागातोर क्लिफाचेर एवरीथींग इज इल्लीगल सो वाय गव्हर्मेंट अशें इन्सिडंट जातकीच आतां याद करात 3 म्हयन्या पयलीं जेन्ना ती बर्निंग बोट तुमी हाडिल्ली बर्निंग बोट फातोडेचेर तिका 3 वरांचेर उजो लागिल्लो आनी त्या धडे वयल्यान ती ह्या धडेर आयिल्ली 2 नॉटिकल मायल दॅट बोट ट्रॅवल्ड वीथ फूल फायर आनी आमी पळयलें की कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची जेन्ना टग आयलो तेन्ना ते पालोवपाक तातूंतल्यान उदक सुद्दां येनाशिल्लें ताच्या उपरांत आमी पळयलें फेरी बोटीक उजो लागतालो बालदेन न्हंयचेंच उदक काडून ते मारताले बालदी घेवन हें तुमी पळयलां आफ्टर दॅट आमी सरकारा कडेन ऑडिट मागिल्लें ऑफ फायर सेफ्टी ऑफ ऑल द टुरिस्ट स्पॉट्स नाव दी सो कॉल्ड सॉल्ट पेनाचेर बांदिल्लें इल्लीगल स्ट्रक्चर ऑल्सो इज अ टुरिजम एक्टिविटी न्ही सो सरकारान हाजें सेफ्टी ऑडिट कित्याक करूं ना
आमी पयर डिमांड केल्ले की गोंयांत जितले टुरिजम स्पॉट्स आसा, रेस्टॉरंट्स, क्लब्स, नायट बार्स वॉटेवर आसतली नायट लायफाची, ताचे सेफ्टी ऑडिट सरकारान गोंयांत म्हणजे व्हायट पेपर हाडपाक जाय. दुसरें तांचे एक्सायज लायसन कोणा कोणा दिला हें म्हाका दिसता टेबल करपाची गरज ना, तांचे बंद करा मरे तुमी. आनी तूं पळय मॅक्झिमम सगळे हे दिल्लीकार, मॅक्झिमम सगळे भायले लोक. कितें असो इन्सिडंट जालो, 1 वराचेर उजो पेटलो, तो 7ची फ्लायट धरता आनी फुकेट चलता. हें कितें? आनी ताका म्हणटा आतां इंटरपोलान आमी ताचे हें घातलां म्हण लुकआवट नोटीस. हो दुसरो नीरव मोदी, ललित मोदी पळय देश सोडून गेलो, हो तसलो प्रकार आसतलो एखादो. आतां मरे एक म्हाजी एडवायस तुमकां, संकल्प आमोणकरान 5 ऑगस्टाक हो इश्यू रेज केल्लो, ह्याच हाजो कितेंचो तो 6 ऑगस्ट. हांवें प्रुडंटाचेरूय पळयली न्ही. आतां संकल्प आमोणकर आसा मरे, हां तेच मत आसा काय परिवर्तन जालां? विचारा ताका. आनी हांवें याद केली म्हूण सांगता कित्याक ताणें खूब उलयल्लें, ताणें उलयल्लें तें सगळें सारकें जालां ताजें. सो तसो जर पळोवंक गेलो जाल्यार संकल्प आमोणकराक दूरदृश्टी आहा. कळ्ळें तुका? ती दूरदृश्टीचे ताजें आतां ओपिनियन तशेंच आहा, काय तें बदलना दिल्ली बी वचून. तूं जाणा आतां कशी ओपिनियनां बदलता ती. दिल्लीचे एक फ्लायटीन खूब चेंज जावंक शकता. दिल्ली म्हणटे चड वचूं नाकात, आसा थंय रावात गोंयांत. थँक्यू.